कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट। प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार। हांव गौरीश परब आमोणकर। गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारुया हेडलायन्साचेर। मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान घेतली गृहमंत्री अमित शहाची भेट। नवे फौजदारी कायदे, खण वेवसायांतल्या नव्या घडामोडींची दिली माहिती। एअर इंडिया एक्सप्रेस 15 एप्रिल सावन मोपा विमानतळा वयल्यान करतली विमान सेवा सुरू। बंगळुरू, चेन्नय, दिल्ली, इंदोर, पटना ह्या शारांच्या विमानतळाचेर देंवयतली विमानां। मडगांव उजो पालोवपी दळान जानेवारी ते फेब्रुवारीत हाताळ्यो 131 घडणुको। 51,16,000 रुपयांची मालमत्ता वाटोवपाक तांकां आयलें येस। मांद्रे जुनस वाड्या वयलो लोखणाचो पूल जाला धोकादायक। जॉयंट सुटिल्ल्यान दुर्घटना घडूं येता। पर्यटकांनी उक्तायली भिरांत। संबंदीत प्रशासनान पुलाची करची दुरुस्ती, थळाव्यांची मागणी। चिखले कदंबा बशीच्या चालकाचे नियंत्रण सुटिल्ल्यान बस मोकली घराचेर। सुदैवान कोणाक जावंक ना दुखापत। घराचें मोठ्या प्रमाणांत जालें लुकसाण। पणजे पाटो वाठारांत निर्माण जाल्या पार्किंगेची व्हड समस्या। पार्किंग सुवातेर लोखणाचें सामान दवरिल्ल्यान लोकांक गाडयो पार्क करपाक मेळना जागो। आनी आतां खबरो विस्तारांत। गोंयांत मंत्रिमंडळ फेरबदलाची चर्चा सुरू आसतनाच मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान गृहमंत्री अमित शहा हांची भेट घेत वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा केली। नवे फौजदारी कायदे, खण वेवसायांतल्या नव्या घडामोडींची म्हायती दिली। प्रशासन आणि उदरगती विशीं केंद्रीय मंत्री अमित शहा हांचे मार्गदर्शन घेतिल्ल्याची म्हायती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिली। गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यानी दिल्ली वचून गृहमंत्री अमित शहा हांची भेट घेतली। ह्या भेटी दरम्यान त्यांच्या मदीं खाण वेवसाय किंवा फौजदारी कायदो जो आसा हांच्या विशयाचेर चर्चा जाली। तशेंच गोंयचो विकास कसो करपाचो ह्या विशयांची चर्चा जाली अशी म्हायती फुड्यान येता। होळयेच्या दिसा सभापती रमेश तवडकर हांणी एक म्हत्वाचें विधान केल्लें, तें म्हटल्यार येता त्या 15 दिसांनी गोंयच्या मंत्रिमंडळांत फेरबदल जावपाची शक्यता त्यांनी वर्तयल्ली। तशेंच येता त्या विधानसभेत 26 मार्च ह्या दिसा दोतोर प्रमोद सावंत हे अर्थसंकल्प सादर करतले। हे विशय लक्षांत घेता डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी गृहमंत्री अमित शहा हांची भेट घेतली। ही भेट कितली इम्पॉर्टंट आसा ही कळोन येता। ह्या विशय ह्या भेटी दरम्यान वेगवेगळ्या विशयांची चर्चा जाल्या आसतलीच, पूण मंत्रिमंडळ फेरबदलाचे विशय आसतले किंवा अर्थसंकल्पाचे विशय आसले ह्या विशयांचेर चर्चा जाली आसतली। ते विशय कितें जावं कितें चर्चा जाली हे आमी रोखडे तुमच्या मुखार घेवन येतले। आत्ताची अपडेट अशी आसली की डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी गृहमंत्री अमित शहा हांची दिल्लीन म्हत्वाची भेट घेवन त्यांच्याशी वेगवेगळ्या विशयांची चर्चा केली। पळयत रावात Gomantak TV. Air India Express विमान कंपनीन मोठी घोशणा केल्या। 15 एप्रिल सावन मोपा विमानतळा वयल्यान 5 शारां खातीर थेट विमान सेवा सुरू करतले। देशांतल्या लोकांचो विमान प्रवास सुरळीत जावचो म्हणून हो निर्णय घेतला। एअर इंडिया एक्सप्रेसाची विमानां मोपा विमानतळा वयल्यान बेंगळुरू, चेन्नय, दिल्ली, इंदोर, पटना ह्या शारां खातीर थेट विमान सेवा आतां सुरू करतले। ह्या घोशणे खातीर गोंयच्या विमान प्रवाशांक दिलासो मेळ्ळा। Air India Express airline company आसा ती मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट म्हणजे मोपा एअरपोर्टार सावन 15 एप्रिल 2025 पासून सुरू जातली। आनी ही एअरलायन कंपनी जी आसा ती डायरेक्ट कनेक्टेड आसतली दिल्ली, चेन्नय, बेंगलोर, इंदोर आनी पटना। हे जे 5 एअरपोर्ट आसा ह्या 5 एअरपोर्टाचेर मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टा वयल्यान फ्लायट्स तेंच्यो सुरू जातल्यो। गोमंतक टीव्ही खातीर यश आडारकर सयत हांव गौरेश गांवकर, पणजेसून। मडगांव उजो पालोवपी दळान जानेवारी आनी फेब्रुवारी म्हयन्यांत एकूण 131 आपत्कालीन घडणुक्यो हाताळ्यो। हातूंतल्यान 51,16,000 रुपयांची मालमत्ता वाडोवपाक मडगांव उजो पालोवपी दळाक येस आयलें। पळयात खासा रिपोर्ट। मडगांव शारा सयत फातोर्डा, मायणा कुडटरे आनी पुराय साश्ट दर्यादेगेची जापसालदारकी सांबाळपी मडगांव उजो पालोवपी दळान वर्साच्या सुरवेक देखदिणी कामगिरी केल्या. दळान जानेवारी आनी फेब्रुवारी म्हयन्यात एकूण 131 आपत्कालीन घडणुको हाताळ्ळ्या. ह्या घडणुकांनी 51,16,000 रुपयांची मालमत्ता वाटोवपाक मडगांव उजो पालोवपी दळाक येस आयला. In January, we have received 65 calls. Okay, in this property lost is 5,15,000 and property saved is 22 lakhs. In February, we have received 66 calls. In this, out of 66, 47 are fire calls and 19 are rescue calls. So property lost in this calls is 4,60,000 and property saved is 29,16,000. केदे व्हडले आपत्कालीन परिस्थितींक हाताळपाक मडगांव उजो पालोवपी दळ सक्षम आसा. दळ अत्याधुनीक सुविधांनी सज्ज आसा. दळा कडेन 12,000 लिटर क्षमतेचो बावजर, 4,500 लिटर क्षमतेचो वॉटर टेंडर, 35 मीटर उंचाये मेरेन पावपी aerial ladder platform, quick response 4x4 वाहन, मोटरसायकल युनिट, मोटरा सयत रेस्क्यू बोट तशेंच उजो पालोवपा खातीर झाडांच्यो खांदयो मोडपा खातीर आनी बचाव कार्य करपाक जाय आशिल्ल्यो सगळ्यो साधन सुविधा मडगांव उजो पालोवपी दळा कडेन उपलब्ध आसात, अशी माहिती उजो पालोवपी दळाचे अधिकारी हेरकुलोना हिल सोजा हांणी दिली. आमच्यो गाडयो दोन वॉटर टेंडरां, एक दोन्ही वॉटर टेंडरां, एक बावजर आहा. दोन्हीच्या भितर एक बावजर म्हणजे 1000 लिटरां उदक आसता ती, आनी दुसरी गाडी आसता 4,500 ती ल्हान. तिसरी आमची गाडी म्हणटले क्विक रिस्पॉन्स, ल्हान एक गाडी आहा 4x4 हेजी पावराची. सो ती गाडी मिस्ट टेक्नॉलॉजीची चलता. मिस्ट टेक्नॉलॉजी ताका फोम आसता, उदकान आनी फोम, आनी जेन्ना ऑयल फायर्स बी जाता गाडयांक इमिडिएट जाता ती धाडून जाता. चवथी गाडी म्हणजे आमची ALP aerial ladder platform. Aerial ladder platform ही स्पेशल गाडी रेस्क्यू करपाची. एबावट 35 मिटर आमच्यान बिल्डिंगेची वचून जाता. एक बुलेट आसता, ती बुलेट म्हणजे मिस्ट टेक्नॉलॉजीची, ताका बॅक पॅक आसता, फाटल्यान घालून प्रेशर आसता, प्रेशर हें करून इमिजिएटली गाडयांक बारीक बारीक ऑयली फायर, व्हेकल्स फायर तेज्यान हें करूंक जाता. आनी एक म्हणटा ती जिप्सी, जिप्सी म्हणटा यूज करपाक केन्ना गरज पडली आमच्या स्टाफा व्हरपाक, आं ती स्टाफा व्हरपाक ती यूज करता. ओके, आनी एक रेस्क्यू टेंडर आहा. रेस्क्यू टेंडर म्हणटा व्हडली गाडी, ती ते गाडयेन उदक आसना, व्हडली रेस्क्यू इक्विपमेंट आसता. रेस्क्यू इक्विपमेंट म्हणटा हायड्रोलिकाचेर ऑपरेट करपाक, कार्टिंग ब्रेकिंग, आं कार्टिंग ब्रेकिंग कितें करपाक आहा ते गाडयेन आसता. दुसरे गाडयेन आहा अशें ना म्हणना. केदी व्हड एमर्जन्सी येवं, आमचो दळ 24 तास तयार आसता. आमच्यान जाता ते तरेन आमी लोकांची मजत करपाक सदांच तयार आसतात. लोकांनी सहकार्य करपाची गरज आसा म्हूण उजो पालोवपी दळाचे दक्षिण झोनाचे डिव्हिजन ऑफिसर फ्रांसिस्को मेंडीस हांणी सांगलें. आमी म्हणटा कितें लोकांक सांगूंक सोदता की केन्नाय कितें जालें, बारीक पासून कितें जालें जाल्यार इन्सिडंट जाल्यार आमकां ताबडतोब जाता तितले बेगीन इन्फॉर्म करपाक जाय. आनी कितें आमचो नंबर म्हणटा तो एक्चुअली आतां मडगांव एरियान आसा, मडगांव एरियाचो एटलिस्ट नंबर खबर आसपाक जाय. आतां तुमकां खबर आसा सगळ्यांक 101 आसा आमगेलें टोल फ्री नंबर, 100 पुलिसांक वयता, मागीर 112 आतां ऑपरेशन स्टार्ट जाल्लो आसा. सो लोकांनी ह्या फोनाचेर फोन करून बेगीन सांगपाक जाय आमकां. बेगीन सांगलें म्हणटकच एवरी फॉर आमकां for as a fire department every second count. आनी इन्फॉर्मेशन पळय दिता तेन्ना सारकें इन्फॉर्मेशन दिवपाक जाय. सारकें इन्फॉर्मेशन एक्झॅक्टली खंय लागला, उजो खंय लागला, एड्रेस कितें, मेन मेन बिझनस कितें आसा, कसलें सगळीं हॉटेल आसा जाल्यार एक पोस्ट ऑफिस आसा आनी कसलें ऑफिस सांगलें जाल्यार खंयच्या बिल्डिंगेच्या सायडीन आसा तेन्ना आमकां मातशें बऱ्याक पडटा. एक्झॅक्ट एरिया सांगला जाल्यार आनी कित्याक उजो लागला तो, कित्याक उजो लागला तो जाता जाल्यार सांगल्यार बरें आमकां. कित्याक आमकां जर सांगलें कित्याक उजो लागला तो आमी प्रिपेर्ड वयता हांगाच्यान इक्विपमेंट घालून. आतां तुमकां खबर आमचे कडेन BA set आसता, केमिकलूय सुद्दां आसता गाडयेन. सो इन केस तो व्हडलो उजो जालो, बिल्डिंगेन भितर पावसो लागलो, आमकां प्रिपेर्ड BA set घालून आनी कसले इक्विपमेंट घालून रेडी करून मातशें आमी रेडी जावन वयता. गौरंग प्रभू मलकर्णेकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मांद्रेच्या जुनूसवाड्यावयल्या लोखणाच्या पुलाची सामकीच अवतिकाय जाला. पुलाचे जॉयंट सुटिल्ल्यान पुलावयल्यान यो वच करपाक सामकें धोकादायक जाला. तेन्ना संबंदीत प्रशासनान लक्ष घालून ह्या पुलाची दुरुस्ती करची अशी मागणी थळाव्यांनी केला. मांद्रे धुनसवाडा वयलो हो लोखणाचो पूल कोट्यांनी पयशे खर्च करून फाटल्या 3 वर्सां पयलीं हो पूल बांदिल्लो, मात तेन्नाच्यान पुलाची देखरेख करूंक नाशिल्ल्यान ताची आतां सामकीच अवतिकाय जाल्या. पुलाक कळम आयल्या, जॉयंट सुटिल्ल्यान पुला वयल्यान यो वच करपी लोकांक आपलो जीव मुठीन घेवन वचचो पडटा. सरकारान उपलब्ध करून दिल्ल्या सुविधांची देखरेख करप वेंचून दिल्ल्या प्रतिनिधीचें काम आसता, मात मांद्रेचो आमदार जनते खातीर कांयच करिना असो आरोप थळावो पंच अमित सावंत हाणें केला. तशेंच हो पूल धोक्याचो जाल्ल्यान संबंदीत प्रशासनान हाचेर लक्ष घालचें अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. टुरिस्ट एट्रॅक्ट करपाक वेगवेगळे संकल्पना राबयतले म्हणून आयज मांद्रे मतदारसंघाचो आमदारय आसा, होय वेळोवेळी सांगता की टुरिजम मंत्री जो आसा रोहन खंवटे हो आपलो जवळचो मित्र म्हणून. आयज तुज्या मतदारसंघान गेल्या 3 वर्सां जाली ह्या ब्रिजाक मेंटेनन्स ना, इनॉग्रेट केलो थंयच्यान, जाल्यार हेचेर हो म्हणटा हो मेजर एक्सेस मांद्रे विलेजींतल्यान म्हणटा तसो अरेबियन सी कडेन वचपाचो मेजर एक्सेस आनी हाचेर दुर्लक्ष, अक्षरशः दुर्लक्ष केल्लो आसा. फक्त इव्हेंट म्हणजे टुरिजमाचेच फक्त इव्हेंटच करून ग्लोरी दिली म्हणून जायना, लोकांचो मेजर एक्सेस जो आसा बिचाचेर वचपाचो ताच्या कडेन लक्ष दिवंक जाय. आयज कशाच प्रकारचे साधन सुविधा फक्त गेले बिचाचेर गेले त्या ऑफिसरांक आपयले, हांगा हें कर, हांगा ही एरिया अमक्या गोश्टीक डिमार्केट कर. अरे पण ते सगळे गजाली करता आसतना जे टुरिजम डिपार्टमेंटान जे गोश्टी केल्लेले आसा 2017 करूं ते किंवा 2022 हाज्या पयलीं करूं, ताच्या नंतर ते सांबाळप हे त्या त्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिवाचें कर्तव्य आसता. आनी हांव परतून एकदां म्हणटात तशें आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान ह्या मांद्रे मतदारसंघाच्या आमदाराक सांगू इच्छिता की मतदारसंघान जे जे प्रकल्प तूं कांय करचो ना हे जनतेक खबर आसा. तूं सपशेल आतां 3 वर्सां सोंपलीं, तुवें कितें मेजर प्रकल्प तुवें हाडला तो तुवें दाखोवपाचो. हांव तुषार गवेकर, जुनसवाडा मांद्रे हांगासरलो रहिवाशी. गेले 3 वर्सां पयलीं भारतीय जनता पक्षाचे सरकारान हांगा जुनसवाडा जे आमचे फॉरेस्ट गार्डन आहा तेका कनेक्टिविटी बिचाक दिवपा खातीर हो ब्रीज बांदलेलो आनी ह्या ब्रिजाक जवळ जवळ कोट्या वरचे खर्च केल्लो. सो आतां जवळ जवळ 3 वर्सां कंप्लीट जाल्लेली आसा आनी हे ब्रिजाची आयज अशी दुर्दशा जाल्लेली आसा जो लोक पळयता, जो ट्युरिस्ट पळयता तांकां अशें दिसता की हो ब्रीज जवळ जवळ 20 ते 25 वर्सां पयलीं गव्हर्मेंटान बांदलेलो आसा. हेका कारणीभूत हांव गव्हर्मेंटाक दिवंक शकना, पूण हो जो ब्रीज बांदतना जे कॉन्ट्रॅक्टरान जे स्टँडर्डाचे मटेरियल यूज करपाक जाय आसलें तें मटेरियल यूज जावंक ना. त्याच्यामुळे हांव तुमी पळोवंक शकतात की हो ब्रीज आसा पळय हो टोटल हांगासर हें जाल्लेलें आसा. आतां ही क्वॉलिटी ब्रिजाची पळय, हो जर पत्रो जर असो उखल्लो जाल्यार पत्रो सामको वयर येतलो आनी हो पत्रो कोणूय काडून घेवन स्क्रॅपाक सुद्दां विकूंक शकता. सरकाराक एक विनंती करता, जाता तितले बेगीन कन्सर्न डिपार्टमेंट, कन्सर्न ऑफिसर जे कोण आसा तेंच्यानी येवन ह्या ब्रिजाचें एक ऑडीट करपाचें, तेचे कितें कमतरता आसा, कितें मेंटेनन्स जो खर्च आसा आनी तेचे बेगीन निविदा काडून हेचें काम जे तितलें बेगीन करपाचें अशें हांव सरकारा कडेन मागता. मांद्रेच्या दर्यार मोठ्या प्रमाणात पर्यटक येतात, तांकां लेगीत ह्याच पुला वयल्यान यो वच करचें पडटा. मात पुलाची सद्या स्थिती वायट जाल्ल्यान थंय येवपी पर्यटकांनी लेगीत भिरांत उक्तायल्या. अवतिकाय जाल्ल्यान दुर्घटना लेगीत घडपाक शकता म्हणून पर्यटकांनी सांगलें. ब्रिज एकदम म्हणजे खराब झालेला आहे. मी आत्ताच तिथं कोपऱ्याच्या तिथं पडत होतो, कारण तिथं पत्रा थोडासा वरती आलेला आहे आणि सध्या बघायला गेलं तर खूप रस्टिंग झालेलं आहे याचं. म्हणजे 3 वर्षात इतका खराब, म्हणजे एकदम दर्जा याचा एकदम कमी झालेला आहे. इतकंच बोलेन मी, म्हणजे काही राहिलेलं नाही तसं. 3 वर्षात खराब होण्यासारखं, दिवसात पूर्ण खराब होण्याची शक्यता आहे किंवा दुर्घटना सुद्धा घडायची शक्यता आहे. ओके, काम केलंय, गंज वगैरे चढलाय, कलरचं काम नाही आहे, खरंच खूप अवघड आहे. मेंटेन करायला पाहिजे, खूप डेंजर आहे, कारण तिथं पत्रा निघालाय, कोणाचा तरी पाय अडकून पडू शकतो आणि खालचा पत्रा सुद्धा खूप चढलाय, कधी काही होऊ शकतं. ओके, त्यामुळे आणि इकडले सर अँगल वगैरे सगळे हे झाले. गोमंतक टीव्ही खातीर मांद्रेच्यान वर्षा आश्वेकर. वास्को चिखले हांगासर बशीक स्वयं अपघात जालो. दुसऱ्या दिकेन येवपी गाडयेक वाटोवपा खातीर कदंबा बशीच्या ड्रायव्हरान कुशीकच्या घराचेर बस मोखली. सुदैवान कोणाक दुखापत जावंक ना, मात घराचे बऱ्या प्रमाणात लुकसाण जालें. घराचें लुकसाण जाल्ल्यान सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी घर मालकान केला. गाडी सडनली बसी मुखार स्कुलाची बस आशिल्ली आनी सडनली ते दोन गाडी मध्ये येयली. ओके. हांव तिकेट मारता आशिल्लो तितले ऑब्जर्व जावना, पण ते बसीन ड्रायव्हरान त्या भुरग्याक सेफगार्ड करपाक लागून ते त्या चूक करून गाडी मध्ये येयले न्हू, हें जालें. पूण बस फास्ट आसली तर? ना ना ना, इतली पण अशें इतली डॅमेज जालें तर गाडी मदीं गाडी येयली न्हू. ब्रेक मारले? ना, ब्रेक आशिल्ली. ब्रेक मारूंक ना? ब्रेक मारली ते मुखार मुखार गाडी आशिल्ली स्कूल बसीचे. सायडीक घेतली म्हणजे ते सायडीक घेतली. हय, ब्रेक मारप आसता ते मुखार. मागीर ते सायडीक मदीं आनीक दोन गाडी. फूल व्हॅन गाडी उबी केली, तेच्या फाटल्यान फोर व्हिलर आसलेली, तेच्या फाटल्यान टू व्हिलर आसलो. तो फोर उबी केली, हांवें ब्रेक मारपाची ट्राय केली आनी तुजो पळय आवाज येयलो आनी म्हाका आनी चान्स जाल्यार टू व्हिलर येतलो आसलो म्हणून मातशी सायडीक घेवपाक म्हूण हें केली, तेच्या घराक लागली. आतां कितें म्हणटा ते? कितें म्हणटा आतां ती घर मालकां कितें म्हणटा? ती आतां तेजे कितें जागून सायब येयल्या न्हू, पुलीस कंप्लेन केल्या. पुलीस कंप्लेन आतां करूंक ना, पुलीस कंप्लेन जावंक ना. पॅसेंजर खूब जाले, माल लागला. इंजरी काय ना, इंजरी कोणाक काय ना. एकदम आवाज येयलो म्हणजे भायर येयली खंय अशें जालें. म्हाकाय खबर ना, परतो बस फुडें उबी रावली म्हणटा, पूण आपूण ब्रेक मारलो, ब्रेक ताका लागना, डायरेक्ट व्हरून ताणें मारली. घरान कोण नासलेली? घरान आमी कोण ना, सगळीं भितर आशिल्ली. आनी कितें डॅमेज कितें जाला आतां? डॅमेज फूल सगळें मोडलां न्हू फुडें, गेलेली अख्खी फुडें तें भायर येयलें पळय भायर. हय, कोणाचें घर हें? म्हजें. तुमी नासलें कितें घरा? ना, हांव नाशिल्लें, हांव वयर आसता न्हू शॉपार. तेंच्या हांव येयलो. आतां कितें म्हणटा ते बसवाले? अजून कांय सांगूं नासलेलें, सेटलमेंट करुया म्हणटा ते. हय, तो चेअरमॅन आसा न्हू तेंचो. ड्रायव्हर कितें म्हणटा तो? ड्रायव्हर म्हणटा आपूण कितें करुया म्हणटा, तो आपूण एकदम हें जालें म्हणटा, कांयच कळना म्हणटा कोण येयलें कितें. पणजेच्या पाटो वाठारांत कामाक येवपी लोकांक पार्किंगेची व्हड समस्या निर्माण जाल्या. संस्कृती भवन ह्या इमारती सामकार सुरू आशिल्ल्या प्रकल्पाच्या कामाक लागून पार्किंग सुवातेर लोखणाचें सामान दवरिल्ल्यान लोकांक गाडयो पार्क करपाक जागो मेळना. संबंदीत अधिकाऱ्यांनी हातूंत बेगोबेग लक्ष घालचें अशी मागणी जावपाक लागला. पणजे पाटो वाठारांत संस्कृती भवन ह्या इमारती सामकार फाटलीं 2 वर्सां जालीं एका प्रकल्पाचें काम सुरू आसा. हो प्रकल्प उबारपा खातीर लागपी सामान थंयच्या पार्किंग सुवातेर दवरिल्ल्यान पणजेत कामाक येवपी लोकांक पार्किंगेची व्हड समस्या निर्माण जाल्या. बांदकामाक लागपी लोखणांचें सामान पार्किंग सुवातेर आशिल्ल्यान लोकांक गाडयो पार्क करपाक जागो मेळना. पार्किंग सुवातेरच पार्किंग करपाक मेळना जाल्यार पार्किंग सुवात आसून तरी कितें उपेग? हाका लागून संबंदीत अधिकाऱ्यांनी हातूंत बेगोबेग लक्ष घालपाची गरज आसा. नमस्कार, आमी आसात सध्या पाटो हांगासर. तुमकां अशें दिसतलें की हांव खंय तरी कन्स्ट्रक्शन सायटीचेर आसा, पूण ना. पाट्यार जी सेंट्रल लायब्ररी आसा त्याच्या भायर हांव उबो आसा आनी म्हज्या फाटसून जे तुमी हे व्हडले व्हडले लोखणाचे फेन्सिंग्स पळयतात, ती व्हडली जी मटेरियल पळयता, हे मटेरियल सेंट्रल लायब्ररीच्या सामकें फुड्याक जे पार्किंग आसा त्या पार्किंग लॉटान हे फेन्सिंगचें मटेरियल आसा. आमी पळयता फाटले 2 वर्सां जाली एक व्हडलो प्रोजेक्ट हांगासर चालू आसा आनी ह्या प्रोजेक्टाचेंच हें सामान आसा. खरें तर हाका जागा दिल्लेली आसा भितूर, पूण हें सामान जें आसा हें भायरूच पडलेलें आसा आनी ह्या खातीर पार्किंगेचो व्हडलो प्रॉब्लेम पाट्यार जाता. आमी सदींच पळयलां की पणजे शहरांत पार्किंगेचो हो सदींच प्रॉब्लेम आसा, पूण पार्किंगेची जागा आसतना ती जागा दुसऱ्या एका प्रोजेक्टा खातीर कॅप्चर करप हें कितपत बरोबर हें आमी हें आमकां चिंतपाची गरज आसा. हे जे आतां फाटसून पळयता तुमी, ही जी फेन्सिंग आसा ही व्हडलें व्हडलें फेन्सिंग आसा, लोखणाचें आसा आनी तुमी पळोवंक शकता हांगासर कितलें व्हडलें हें फेन्सिंग आसा आनी कितल्या प्रमाणान हें आसा, कितली जागा, कितली व्हडली जागा ही ऑक्युपाय केलेली आसा. ही जागा इतली ऑक्युपाय केल्ल्या कारणान फाटसून पार्किंगेचो प्रॉब्लेम जाता. गाडयो ज्यो आसा त्यो तुमी पळोवंक शकता कश्यो पार्क केल्ल्यो आसा. ही 2 व्हिलर आनी 4 व्हिलर पार्किंग खातीर जागा आसली. हांगासर ऑफिसीस आसात, गव्हर्मेंट प्रायवेट ऑफिसीस आसात, सेंट्रल लायब्ररी आसा. हांगासर येवपी लोकां खातीर हांगासर पार्किंग वेवस्था केल्लेली ही सीसीपी. पूण ही जागा जी आसा ही सर्वीस रोड जो आसा हो कॅप्चर केल्लो आसा. तुमकां याद आसतलें हांगासर आरटीओचे ट्रेनिंगूय जातालें, लायसन्सा खातीर हांगासर आरटीओ येवन हांगासर प्रॅक्टीस घेताले भुरग्यांची, हांगासर लायसन्स दिवपाक तेंची टेस्ट घेताले ह्याच सर्वीस रोडाचेर. हो सर्वीस रोड सद्याक फाटलीं 2 वर्सां जालीं कॅप्चर जाल्लो आसा. एक व्हडलो प्रोजेक्ट पाट्यार जालो आसा त्या प्रोजेक्टाच्या कामा खातीर हो रोड जो आसा हो कॅप्चर जालो आसा. आमी सदींच दोश दिता पार्किंग खातीर, पार्किंग कशी करता म्हणून, पूण जेन्ना अशे पार्किंगाचे रोड किंवा पार्किंगाची एरिया अशी कॅप्चर केली वता तेन्ना दोश कोणाक दिवपाचो हे चिंतपाची गरज आसा. आनी बेगीनात बेगीन जी ऑथॉरिटी आसा, CCP आसतले किंवा कोणाच्या अंडर स्मार्ट सिटी पणजेच्या अंडर जर ही जागा येता आसली तर संबंदीत अधिकाऱ्यांनी रोखडीच कारवाई करून हे जे फेन्सिंग आसा हे फेन्सिंग सायडीक करून ही जागा पार्किंगे खातीर मोकळी करून दिवची, ही जी तेंची जबाबदारी आसा आनी हे तेंचे काम करचें. कारण थळाव्यांची मागणी आसा की हांगासर पार्किंग प्रॉब्लेम जाता आनी पार्किंग नासल्या कारणान तांकां गाडयो ज्यो आसा त्यो कश्यो पार्क खंयसर पार्क करच्यो पडटा. ही अपडेट जी आसली ही पाट्या वचून आसली, अशेंच अपडेट पळयत रावत गोमंतक टीव्ही. म्हादयचें उदक वळयलें जाल्यार उत्तर आनी दक्षिण गोंया मदीं उदका पुरवणे वयल्यान वाद निर्माण जातलो. प्रवाह समितीचो कांयच फायदो ना, ती फकत लोकांची दिशाभूल करपा खातीर आसा अशें विरोधी पक्षाचो फुडारी युरी आलेमावान म्हटलां. प्रमोद सावंत सरकार फक्त केंद्र सरकाराचें जें कितें आसा ते कितें सांगतात तेजेर निर्णय घेता असो आरोप जो आसा तो युरी आलेमावान केला. हिंगा आरबी बी थिंगा खंय तांकां धाडपा म्हणटलो आनी ती सगळे चोयल्यार एडमिनिस्ट्रेशन is a failure. फक्त ही बिलां ह्या आदोगादांनी कोट्यांनी crores of rupees have been paid. Date is not coming. It is a sorry state of affairs. Whether this is going to happen during our tenure or whether the Mhadei issue will be resolved, Prava Mutti Keli is just a namesake and eyewash. Absolutely nothing is happening. This is all managed by the central ministry and they are giving dictates, and this Pramod Sawant Sarkar is working on the dictates of the central government. They have been ते सांगते ते उठ, ते सांगते my boss, ते सांगते ते भाशेन कोताय आनी हेज मुखारान कांय जावपा ना. उत्तर गोंयांत आनी दक्षिण गोंयांत झूज पेट्टली उदका लागून. Letter to Karnataka minister. See, the question is not about us writing a letter. They are fighting for what they feel is right. We today, it is not the question of Goan Karnataka, it is about Goenkar. I told them, I told the Chief Minister, I suggested at the start, I said, let us all resign. Let us create a constitutional crisis. Let us all resign, no matter what party we are, let us resign in the interest of the state. That let a firm message go there, that we are all together as Goenkars. Forget the political parties. If we have the courage, then this is how firm we have to be. Not question of just writing letters and doing time pass. Time pass, if you all are strict, resign. If we all resign together, put pressure on the central government. 2027 विधानसभा वेंचणुकेंत मांद्रे मतदारसंघांतल्यान भाजपाचो उमेदवार येतलो वेंचून असो दावो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलो. सोमारा मांद्रे भाजप मंडळाचे जाल्ले बसकेंत मुख्यमंत्री उलयतालो. भारतीय जनता पार्टीचे कमळ मांद्र्यांतल्यान फुलतले म्हणजे फुलतले. युती करपाची आसा कशी करात, पण मांद्रे मतदारसंघ सोडचो ना. हांगा कमळ रुजोवपी खास कार्यकर्ते आसा आणि ज्यांनी आपल्या रक्ताचे उदक पिवन कमळ रुजयिल्लें आसा. हो मतदारसंघ आमचो हक्काचो मतदारसंघ आसा. घडये कदाचित हे फावटी आमी हल्ले आसात, चुको वेगवेगळ्यो आसतल्यो. हल्ल्या उपरांत मात्र फक्त हल्ल्या उपरांत हरपाचे मात्र खापर जे आसा पळय न्ही हे एकट्याचेर फोडटा आणि जिखल्या उपरांत हार घालून सगळेच आसता आमी जिखयलो आमी जिखयलो. पण हरताय तेन्ना जबाबदारी सगळ्यांनी घेवपाची जबाबदारी आसता. म्हणून एकदा हल्ले म्हणून जावचें ना, परत जिखोवपाची ताकद आमच्या कार्यकर्त्याच्या मदीं आसा आणि ते जर करतले आसत जाल्यार ही योग्य वेळ आसा. हांव म्हणटा यही समय है सही समय है. आणि हे सांगता आसतना 2027 परत एकदा वयरी मोदीजीचें सरकार आसतलें, याद दवरात. वयरी परत आनी डबल इंजीन सरकार हाडपा खातीर आज रिपीट करता हांव. 2022 वयता आसतना हांवें सांगलेलें, 2022 निवडणुकेक हेच सांगताले खंयच्यान येतले काय म्हणून. मेन म्हणटाले कोण निवडून येतलो ते सांग, तुमच्या 7 काय 8 मतदारसंघ सुद्धा निवडून येणार. म्हाका विश्वास आसता गोंयच्या जनतेचेर, म्हाका विश्वास आसता आमच्या पार्टीच्या कार्यकर्त्याचेर. जो तळागाळांतल्या कार्यकर्तो काम करतालो तेन्ना आमी रातचे 2 2 अडीच अडीच 3 3 पर्यंत बसताले तेन्ना आमी 22 मतदारसंघ मेजून मेजताले. तितून आशिल्लो, पण चूक जाली तुमची सगळ्यांची. हांव खरें सांगता तुमकां, मेजता आसतना आमी मांद्रे मतदारसंघ मेजताले आनी आमकां 22 22 पण थोड्याशा मतांनी आमी भायर पडले. पण 20 मतदारसंघ आमी निवडून येयले, खंय तरी 70 मतांनी आमचो सिल्व्यान सांतांद्रे मतदारसंघ गेलो, मांद्रे मतदारसंघ गेलो. म्हणजे लागच्यात गेले 3 ते 4 मतदारसंघ आसा. पण आमकां खात्री आसा की परत एकदा 27 जेन्ना सांगता तेन्ना आमी म्हटलां की 27 आमी 27 प्लस मतदारसंघ निवडून हाडपाची ताकद आमच्या कार्यकर्त्यांच्या मदीं आसा. मंत्र्यांनी फाटल्या 3 अधिवेशनात दिल्ल्या आश्वासनांचो नियाळ घेवपा खातीर एश्युरन्स कमिटीची बसका सुरू आसात. सरकारान 90% आश्वासनां पुराय करपाचेर भर दिवपाक जाय अशें सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकार म्हणटा. तेन्ना ह्या विशींचो सविस्तर अहवाल येतकीच कितें तें स्पश्ट जातलें अशें विरेशाचें म्हणणें. जाल्यार निधीच्या उणावाक लागून अडचणी आयल्यो तरी लेगीत आतां मेरेन सुमार 60% आश्वासनां पुराय जाल्लीं आसात अशें कुडतरीचो आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड उलयलो. गिरीश, आयज मिटींग आशिल्ली, कितें सांगता? आयज आमची एश्युरन्स कमिटीची मिटींग आसली आनी सगळे डिपार्टमेंट ऑफिसर जे जे एश्युरन्सीज घेतलेले थर्ड सेशनाचेर ताजो आमी रिपोर्ट दिवपाचो आसा फुडल्या ह्या एसेंब्ली सेशनाक. सो ताका लागून ही मिटींग कंटिन्युअसली आमची मिटिंगो चालूच आसा. गेले तेका आमी एक रिपोर्ट टेबल केल्लो आसा. आतां हो दुसरो रिपोर्ट जातलो एश्युरन्स कमिटीचो, जे करून जे एश्युरन्सीज जे आमकां विधानसभेन मेळटा, जे जे आमदारांनी एश्युरन्सीज घेतले सगळे डिपार्टमेंटा कडल्यान ते पुराय जाले काय ना ह्या रिपोर्टान सारकें कळटलें. खुबशें कितें आसा हेज्या पयलीं आमी कंटिन्युअसली मिटींग घेतली आनी तांकां एश्युरन्सीज तुमी केल्या क्लियर, करूं ना क्लियर, हें सगळें विचारलें. सो ऑलमोस्ट 60% मोर दॅन 60% पासून एश्युरन्सीज क्लियर जाल्या. थोडे उरल्या, थोडे पेंडींग आसा, थोडे सबज्युडीस आसा. सो जो रिपोर्ट येतलो तेन्ना ते कळटलें की खंयचे उरले आनी कितें कित्याक लागून उरले. आयज टोटली म्हाका दिसता एश्युरन्सीज ऑफ प्रिवियस 3 मिटिंग्स आमी 3 सेशन्स कंप्लीट केले. And major major पळय आहा major assurances we have taken account and what and follow up of entire thing. So I think by next assembly J एश्युरन्सीज assembly जाले तितले ना हे एसेंब्ली ना जाल्यार फुडले एसेंब्ली कंप्लीट रिपोर्ट वयता. सो मेजर आमी एग्रीकल्चर जावं रेवेन्यू जावं तुगेले PWD water supply जावं सगळे तुगेले एश्युरन्सीज ऑलमोस्ट आज 60% कंप्लीट केले. They have taken some all most of the assurances have been complied with, follow up has been taken. थोडे जातात कितें some assurances are not possible because of funds and because of something, but most of the things we have seek तांकां क्लॅरिफिकेशन घेवन प्रोसेस करपाक जाय. ह्या आशिल्लें गोमंतक टुडे हे बुलेटीन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.